नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिदा कुकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. वागातोर दर्यावेळेर सापडली 19 वर्साच्या तरणाट्याची कूड. आपल्या 2 इश्टां सयत केरळ सावन गोंयान आयिल्लो नवे वर्स मनोवपाक. पाद्री भाट नेसाय हांगा खून करून पळ काडपी खुनीक मायणा पुलिशेन 3 वरां भितर धरलो. मालमत्तेच्या वादावयल्यान जालो खून, पुलिसांची म्हायती. मुख्यमंत्री लेखी स्वरूपात निवेदन दिना तो मेरेन आझाद मैदानावयल्यान हालचे नात. ऊस उत्पादक आंदोलकांची शिटकावणी. चार वर्सां पिरायेच्या आपल्याच चल्याचो आवयन केलो खून. शिकेरी हॉटेलांतली धक्कादायक घडणूक. मारिल्ल्या भुरग्याक पोतयेंत घालून काडलो पळ. आवयक अटक. हांवें धनगर समाजाक बोकड्यो आनी मेंढऱ्यो म्हणूकूच ना. बाबू कवळेकार राजकीय सुवार्थाक लागून म्हज्या उलोवपा वयल्यान धनगर समाजाची दिशाभूल करता, म्हणटा आमदार एल्टन. आनी नवीन वीज दरवाडीक लोकांनी संयुक्त वीज नियमन आयोगाच्या जनसुनावणेक खर विरोध. खूब जाणांनी भरिल्ली ना लायटीची बिलां. 2000 कोटी परस चड थकबाकी करची वसूल, लोकांची मागणी. आता पळयात खबरो विस्तारांत. अंजुना दर्यावेळेर एका 19 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याची कूड सापडल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 3 जाणांचो पंगड 29 तारखेक न्यू इयर मनोवपाक केरळ सावन गोंया आयिल्ले. 3 जाणांतलो संजय बेपत्ता आशिल्लो. ताची कूड वागातोर दर्यादेगेर सापडल्या. केरळच्या कोट्टायम जिल्ल्यांतल्यान 3 जाण इश्ट नवे वर्स मनोवपाक 29 तारखेर गोंया आयिल्ले. वागातोर तांणी एका गेस्ट हाऊसात राबितो केल्लो. नवे वर्साच्या आदले दिसा पार्टी करपाक 3 इश्ट भायर सरले. मात तातूंतलो एकलो संजय संतोष परतलोच ना. दुसऱ्या दिसा तो बेपत्ता आशिल्ल्याची कागाळ ताच्या इश्टांनी हंजून पुलिशेंत नोंद केली. ताचे 3 दिसां उपरांत बिरेस्तारा वागातोर दर्यादेगेर ताची कूड सापडली. मरण पाविल्ल्या कुडीच्या छातयेचेर मार आशिल्ल्या कारणान ताचेर हल्लो जाला आसूये असो दुबाव आसा. पुलिसांनी पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत कूड ताच्या घराब्यांच्या सुवादीन केली. मात हो अपघात काय घातपात ते अजून स्पश्ट जालें ना. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास चालू आसा. नवे वर्स मनोवपा खातीर गोंयांत आयिल्ले 3 जाण फ्रेंड खंय तरी त्या ग्रुपांतलो एक 19 वर्साचो पिराय आयतारा वागातोर बीच लायनीच्या बॉर्डरीक डेड असो मेळ्ळो. नवे वर्स सेलिब्रेट करपा खातीर ही पंगड जेन्ना गोंयांत आयली तेन्ना वागातोरांतल्या एका गेस्ट हाऊसान हांच्यांनी चेक इन केल्ली. जेन्ना अशें कळ्ळें की न्यू इयर 31 जेन्ना हे 3 जाण वागातोरांतल्या एका क्लबान पार्टी खातीर गेल्ले, जेन्ना ही पंगड परत आपल्या रुमा खातीर वयर गेली तेन्ना त्या ग्रुपांतलो एक मिसींग 19 वर्साचो संजय संतोष खंय तरी त्या फ्रेंडां मदीं दिसूंक ना. तेन्ना दुसऱ्या दिसा 1 जानेवारीक त्या पंगडांतल्या 2 भुरग्यांनी अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर मिसींग कंप्लेन रजिस्टर केली. 3 दिसां नंतर जेन्ना अंजुना पुलीस स्टेशनार अशी एक म्हायती मेळ्ळी की वागातोर बिचाच्या बॉर्डरीक एक 19 वर्साचो पिराय हाची डेड बॉडी मेळ्ळी, तेन्ना पेडणेम पुलिसांनी UD रजिस्टर करून ताची फुडली तपास सुरू केली. सोर्सांतल्यान अशें कळटा की हे जे 3 जाण न्यू इयर सेलिब्रेट करपा खातीर वागातोरांतल्या एका नायट क्लबान आयिल्ली तेन्नाच खंय तरी हो जो संतोष आसा संजय संतोष तेच्या चेस्टाचेर मारहाणीचे इंजरीज दिसून आयली. नितीन वाल्सन SP नॉर्थ गोंयचो तशेंच पेडणेम पुलीस हाचेर चवकशी करीत आसात. त्याच प्रमाणे ऑटोप्सी रिपोर्ट आनी बॉडी जी आसा संजय संतोष हाची पोस्टमॉर्टमा खातीर घेतली आसा. फुडलो जो तपास आसा ते पेडणेम पुलीस करीत आसात. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर स्नेहा.
पाद्री भाट नेसाय हांगा आयतारा फ्लोरेंटिना फर्नांडीस हिका सुरत ओपून जिवे मारपी मारियो ऑलिवेरा हाका मायणा कुडतरी पुलिशेन 3 वरां भितर अटक केला। मालमत्तेच्या वादावयल्यान हो खून जाल्ल्याचे पुलिशेन म्हणला। सुरत ओपून पळ काडिल्लो मारियोन फ्लोरेंटिनाक सुरत ओपून जाल्यार जुबेन ऑलिवेरा हाका गंभीर दुखापत करून पळ काडिल्लो। हे विशीं पुलीस फुडलो तपास करतात। पाद्री भाट नेसाय हांगा काल रात्री जाल्ल्या एका प्रकरणात फ्लोरेंटिना फर्नांडीस ह्या बायलेचो चाकू हल्ल्यान खून केलो गेलो। ह्या खुना खातीर मारियो ऑलिवेरा हाका मायणा कुडतरी पुलिसांनी अटक केल्ली आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण फ्लोरेंटिना आनी मारियो हाचे भितर मालमत्तेच्या वादावयल्यान बाचाबाची जाली। त्या बाचाबाची भितरच मारियो तिचे चाकवान हल्लो केलो आनी हो हल्लो हाडपाक गेल्ले कडेन जुबेन ऑलिवेरा होय जखमी जालो। हो चाकू हल्लो जातकीर मारियोन थंयच्यान पळ काडली आनी ताचे नंतर जेन्ना फ्लोरेंटिना आनी जुबेना हांकां जिल्हा रुग्णालयाक उपचारा खातीर व्हेले। उपचारा खातीर व्हरता जेन्ना जिल्हा रुग्णालयाक ही दोगांय जाणां पावली तेन्ना दोतोरांनी फ्लोरेंटिना हाका मृत घोशीत केले। मायणा कुडतरी पुलिसांनी रोखडोच खुनाचो गुन्हो नोंद केलो आनी तपासाची सुत्रां हालयली। तांचे टिमीन 3 वरां भितर मारियो ऑलिवेरा हाका अटक केली। गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्या गौरव वर्धनेकार। आता एक धक्कादायक बातमी। एका बायलेन शिकेरी हॉटेलात आपल्या 4 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याक जिवेशी मारलो आनी ताची कूड एका बॅगात भरून दवरली। मजगतीं दुबावीत बायलेक कलंगूट पुलिसांनी अटक केल्या। हालीं गोंयांत एक आयकुपाक येता ते आंगार कांटो हाडपी। शिकेरी कानोळे एका हॉटेलांत आवयन आपले 4 वर्साच्या भुरग्याक जिवेशी मारले। मारून उडोवन ताका एका बॅगात लिपोवन दवरले आनी हळूच थंयच्यान पाय काडलो। उपरांत हॉटेल बॉयाक हे नदरेक पडले। रोखडीच हे विशींची म्हायती कलंगूट पुलिशेक दिली। पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो। पुलिसांनी ती बायलेन जे टॅक्सी वापरिल्ली ते टॅक्सी ड्रायव्हरा कडेन चवकशी केली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण कर्नाटक चित्रदुर्गांतल्यान ते दुबावीत बायलेक कलंगूट पुलिशेन अटक केल्या। आताच एक धक्कादायक गजाल आमच्या फुड्यान येयलेली आसा ती म्हटल्यार कलंगूट पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीन येवपी शिकेरी ह्या गांवांतल्या एका हॉटेलान एका 4 वर्साच्या भुरग्याचो एका ल्हान भुरग्याचो खून जाल्लो आसा। गजाल अशी आसा की काल रातचे एक बायल आपल्या 4 वर्साच्या भुरग्याक घेवन हॉटेलान रावपाक येयली आनी सकाळी जेन्ना ती रूम सोडून गेली तेन्ना थंयसरल्या रूम बॉय जेन्ना रूम साफ करपाक येलो तेन्ना थंय रक्ताचे डाग दिसले आनी तांकां दुबाव मारलो। तांणी पुलिसांक कागाळ केली आनी पुलिसांनी थंय येवन तपास केल्या उपरांत अशें कळोवन येयलें की तिच्या वांगडा जो 4 वर्साचो भुरगो आसलो त्या भुरग्याचो खून करून ताका आपल्या वांगडा हाडलेल्या बॅगेन भरून ती सकाळी बायल फरार जाल्लेली आसा। आनी वयताना तिणें हांगासून एक टॅक्सी केल्ली, त्या टॅक्सीन बसून ती हांगासून पळयली। मागीर पुलिसांनी बेगोबेग तपास करून त्या टॅक्सीचो नंबर सोदून काडलो, ती टॅक्सी खंय गेल्या ही सोदून काडली, ट्रेस केली आनी चित्रदुर्ग हांगासर त्या बायलेक अटक केली गेली। कर्नाटक पुलिसांच्या मदतीन गोंयच्या पुलिसांनी 12 वरां भितून ह्या प्रकरणाचो छडो लायलेलो आसा आनी त्या बायलेक हाडपाक आतां गोंयसून कलंगूट पुलीस स्टेशनाचे PI आनी तांची टीम हांगासून गेल्लेली आसा। बेगीनूच त्या बायलेक हाडून फुडली जो तपास आसा तो तपास जातलो। पूण ही इतकी वायट गजाल की स्वताच्या आवयन आपल्या पोटच्या 4 वर्साच्या भुरग्याक खून करून ती हांगासून पळयल्ली आसा। स्नेहा असोटीकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। आपणे धनगर समाजाक बोकड्यो आनी मेंढऱ्यो म्हणलेच ना। अनुसूचित जमातीच्या त्या कार्यावळीत आपणे फक्त मेंढऱ्यामदी कोलो येवन कसो तांकां खाता ताची काणी सांगिल्ली आनी तातूंतल्यान सादूर रावपाची तांकां चत्राय दिल्ली अशें स्पश्टीकरण केपेचो आमदार एल्टन डिकोस्टान दिला। बाबू कवळेकर राजकी हेतान आपल्या विधानाचे अर्थाचो अनर्थ करून धनगर समाजाची दिशाभूल करता। आपणे धनगर समाजाक कितें म्हणलां जाल्यार बाबून ते स्पश्ट करचे अशें एल्टनान म्हणला। शेनवारा अनुसूचित जमातीच्या एका कार्यावळीत एल्टन डिकोस्टान केल्ल्या विधानावयल्यान सध्या वाद तयार जाला। ते विशीं एल्टनान आता स्पश्टीकरण दिला। फाटल्या दिसा आमगे एक म्हणणी आहा म्हणजे मेंढऱ्यामध्ये एक कोलो घुसता आणि जाता आतां हाचे फाटी एक 2-3 दिसां भितर आमी कितें वस्त आयकल्या की आमच्या मेंढऱ्यामध्ये म्हणजे तुमच्या आमी ST भावामध्ये आनी कोण तरी भितर घुसपाक सोदता। बट हांव तुमकां सांगता तुम चतूर रावपाक गरज आहा की तुमचे मध्ये दुसरो कोणी घुसोन हे फायदो जो तुमकां मेळटा तो तिसऱ्या मनशाक मेळपाक जायना। म्हाका दिसता तुमचो तो व्हिडिओ मुगे तर चोयलो सारकोची तरी व्हिडिओ चोयलो जाल्यार हांवें खंयच्याय कम्युनिटीचेर खंयच्याय समाजाचेर
खंयच्याय भावांचेर हांव उलयला पण टिकाय मारला. हांवें एक स्टोरी जी आहा फॉक्स अँड द शीप म्हणून ही स्टोरी बद्दल उलयला. तितून कितें आसता, मेंढऱ्या मध्ये म्हणजे शिपा मध्ये एक कॉल भितर वता आनी तो तांकां खावपाक वता. हांवें तो एग्जाम्पल दिन हांवें तांकां सांगलां तुमी सादूर रावपाक जाय म्हणून. हांवें खंयच्या धनगर भावाचेर उलयलां, खंयच्या कम्युनिटी मुठेर जातीचेर समाजाचेर. तुमकां व्हिडिओचेर हुंय दाखोवयाय हांव खंयच्या कोणें भावांचेर उलयलें म्हणून. आतां थोडे जाण राजकारण्याक की तांकां एक सदां तितली वर्स कोण येयलो हांवें म्हणटा तांकां हॅबीट जाला ती एका वस्त हुंय येवन पावोवपाक. ही तेमी आतां ही वस्त ऑन आमगे धनगर भावांक चाळोवन घायली की हांव तेंचेर रोयल म्हणटा. तेमी म्हाका एक उतर सांगचें हांवें धनगर म्हणून वो आमगे गवळी बाब म्हणून वो खंयचे समाज म्हणून उलयले जाल्यार म्हाका एक तरी ताणें एक सांगचें स्टेटमेंट अमगे वर्ड दाखोवचो. तेन्ना म्हाका ते कितें सांगता तें आयकोता. बट तुका जाय ते भशेन इंटरप्रेट करून बाबा तूं तरी समज तरी त्या दुसरो तरी अर्थ काडा जाल्यार हितून मुजगून येवना. हो तेणें चोवपाचो. आनी तेणें कितें हांव मुद्दम सांगता धनगर भावांक आमगेल्या जे आमगेले भाव आहाय तांकां हे मनीस फकत तुमकां उजार कोताय. इतली वर्सां तूं हांवें म्हणटा खबर नासली तूं आमगे बारशें वच. रात म्हाका जाय जाण आमगे बारशें धनगर भावान फोन केलो आमदार कितें जालें काय म्हणून आम सगळे तुजे बरो आहाय म्हणून. अरे इतली वर्सां 20-22 वर्सांनी तांकां एक रस्तो सादें रस्तो दिवपा जालो ना मनशा कडेन आनी आजून समाजाचें उलयता तो. आतां आपणा फायद्या जाय म्हणून तेंचो तो आदार घेता. आदार घेवपाचो समाजाचेर कम्युनिटीचेर फूट घालपाक ना. बट खंयचें हुंय येवन लावपाक हें योग्य न्हू. आनी हांवें हुंय कोणें समाजाचेर खंयच्याय कम्युनिटीचेर हांव उलय जाल्यार म्हाका दाखोवचें. दरवाडीक लोकांनी आयज संयुक्त वीज नियमन आयोगाच्या जनसुनावणेक खर विरोध केलो. खूब जाणांच्या लायटीची बिलां भरिल्लीं ना आनी 2000 कोटी परस चड थकबाकी आसा ती वसूल करची. ते भायर घरगुती कनेक्शनां घेवन वेवसायीक आस्थापनां चलतात तांचेर कारवाय करून खात्याची येणावळ वाडोवची अशी मागणी लोकांनी केल्या. सोमारा सकाळी पणजेच्या मिनेझीस ब्रागांत सभाघरात संयुक्त वीज नियमन आयोगाची बसका जाली. मुखेल वीज अभियंतो स्टीफन फर्नांडीसान खात्याच्या कामकाजाचे तपशील सादर केले. खात्याक 84 कोटी रुपयांचो तोटो जाला देखून आमी बिलां वाडयतात अशें सांगले. पूण सुनावणेक मतां मांडटना वीज दरवाडीचेर उपस्थित लोकांनी विरोध करपाक सुरवात केली. पयलींच बिलां लोकांक वाडोवन येतात. ते भायर 2-2 म्हयन्यांनी बिलां येयल्ल्या कारणान ही बिलां फुकतात. ते भायर जे 200 कोटी रुपया थकल्यात ते वसूल करचे आनी जे कोण घरगुती कनेक्शनां घेवन वेवसाय करतात तांचेर वेवसायीक शुल्क लावन खात्यान आपली येणावळ वाडोवची अशी सुचोवणी दिली. सो आमी सांगला की जे प्रोपोज टॅरिफ आसा ते 10 पैसे 15 पैसे पूण जेन्ना युनिटान जेन्ना हे जाता कॅल्क्युलेट जाता ते हायक वाडटा. सो आमच्या अध्यक्षान क्लियर आमकां डायरेक्शन दिल्लें की हे प्रोपोज टॅरिफ हायक आमी ओपोज करपाक जाय. गॅप म्हणलो कितें गॅप ताणें म्हणलो की 84 करोड्स आसा वर्साक तो उरता म्हणून. आमकां सोर्सां कडल्यान कळ्ळां की विश्वस्त सुत्रां कडल्यान की मोर दॅन 200 करोड्स 200 ते 250 कोटी रुपया उरल्या हाका रिकवरीक एरियर्स. तुमी एरियर्स घेयात मरे काय तुमी भायल्या भायर सेटलमेंट करतात. एरियर्स तुमी घेयात आनी ताजेर तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करात. Electricity departmentan when Mr. Nilesh Kabral was the power minister from 2019 to 2022 this government has spent 12,000 crores in what? In improvisation of power transmission and distribution system. 12,000 कोटी रुपया. आणि आज चीफ इंजिनियर सांगता की 84 crores लॉस जाला म्हणून आम्ही पॉवर टॅरिफ हायक करता. आणि कोणाक तुम्ही त्रास करता? सामान्य आज बारीक कंज्युमर जो आसा. एज अ डिपार्टमेंट एज अ होल जे पयशे तुम्ही मोडटा तेजी अकाउंटेबिलिटी गेले त्या बजेटा पयशे मोडले तेजी अकाउंटेबिलिटी आनी अचिव्ड कितें केलें. यू कॅनॉट लीव इट की तूं पोल चेंज करीत रावतलो हें करीत रावतलो पूण तूं कंटिन्युअस इलेक्ट्रिसिटी मेळ्ळ्या मेळना. जशें आमी पयलीं सांगलां 10,000 15,000 जोडटा ताका लायट जायत पडटा पूण ताजेर जर एक 200-300 रुपयाचो सुद्दां पर मंथ बर्डन पडत देन इट्स अ ह्यूज बर्डन विच विल नॉट बी एबल टू सस्टेन. सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी थिंकींग इन दॅट लायन्स. तुम्ही दिवपाक शकना फ्री इलेक्ट्रिसिटी विच इज पॉसिबल जाल्यार एटलीस्ट वाडोव नाका एंड दीस शूड बी दॅट इज द मेन थिंग दॅट वी हॅव ऑलरेडी पुट अप. ही हॅज ऑलरेडी पुट अप इन हिज रिटर्न एप्लिकेशन. And I'm responsible for the statement that capability is 700 megawatt. What it talks about the capacity. Capacity has nothing to do with what load Goa can draw. Please understand, all the intellectual people sitting here, capability and capacity is different.
Capacity may be 10,000, that doesn't mean we can draw 10,000. Capability is seeing the stability of the grid, the generation what is happening, the load what is there, the lines what is there. If the line, one of the line trip, the other line should be able to sustain the entire load without tripping. Looking at the generation should not get affected, blackout should not happen. That is why the capability comes down. I don't know what if the forward planning was there. Today we are planning for the next 20 to 30 years. Because I know in Goa there is a lot of opposition. Sometimes a project can take 10 years also. So even if the load will increase after 10-15 years, I will put the infrastructure right now, and that is how we are planning right now. कोळशाच्या वादावयल्यान बसका बरीच तापली. बिलाचे दरवाडीचे निमित्त करून सरकार गोंयांत लायटी खातीर कोळसो हाडपाक सोदता असो आरोप विरोधकांनी केलो. हाचेर स्पश्टीकरण दितना मुखेल वीज अभियंतो स्टीफन फर्नांडीसान सांगले, हांवें गोंयांत कोळसो हाडपाचेर भाश्य करूंक ना. गोंयांत येवपी 80% लायट कोळशा पासून तयार जाता. आमकां लायट दिवपा खातीर शेजारची 5 राज्यां प्रदुशणाचो धुल्लो खाता अशें फर्नांडीसान सांगलें. हय करतात, कारण कोळशान कितें मेळटा आमकां कोळशान मेळटात लंग कॅन्सर, कोळशान मेळटा अस्थमा, कोळशान मेळटात सारके कसली कसली दुयेंसां मोरमुगांव तालुक्यांत. आनी हो कोळसो खंय वता? कोळसो वता दुसऱ्या राज्यांत. फक्त हांगा येवन एमपीटीन पट्टान ट्रान्सपोर्टेशन करून वता. एट द एंड कितें आमकां मेळटा? पावर कितें आमकां फुकट दितात? ना, पावर आमी विकते घेता सदर्न ग्रिडा आनी वेस्टर्न ग्रिडा कडल्यान. ताण वेस्टर्न झोन सावथर्न झोना कडल्यान ते ताणें तुमकां हातून सांगलां. सो आमी मागता जीएफसी कडेन, म्हाका दिसता तांकांय तें पटलां की एरियर्स जे आसा ते रिकवरी करात, टॅरीफ वाडयनाकात आनी बारीक लोकांक तुमी त्रास करनाकात. तो प्रॉबेबली अदानी खातीर उलयतालो आसतलो कोल जाय म्हणून, कारण कोला शिवाय इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जाता. सोलर एनर्जी, ऑल्टरनेटिव्ह सोर्सेस ऑफ एनर्जी इज द नॉर्म इन द वर्ल्ड टुडे. कोल इज नॉट द नॉर्म. फॉसील फ्युअल जे आसा पळय एक दीस रेप्लेनिश जातले, ते डिप्लीट जातले, सोंपतले. सोलर एनर्जी डिप्लीट जावची ना. सो इन्स्टीड ऑफ वर्किंग टुवर्ड्स सोलर एनर्जी आमी पळयल्या पॉलिसी, गव्हर्मेंटाची सोलर पॅनल पॉलिसी आसा दॅट हॅज फेल्ड मिजरेबली. त्या खातीर लोक तातूंत इंट्रस्ट घेना. लास्ट फाटली 3-4 वर्सां 5 वर्सां जाल्यार आमी पळयता की दॅट पॉलिसी हॅज नॉट मूव्ड इन द रायट डिरेक्शन. इफ यू कन्सिडर दीस पार्ट ऑफ इट, देन गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड मिजरेबली. सो don't say that coal is necessary. Coal is certainly not necessary. Goa is a small state, and because of coal we are increasing. I never said. Maybe my English is poor. I said in Goa we are using 85% of the power which is generated on coal, and the coal is burnt in Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Maharashtra, Telangana, and another state. 5 states are there. I said this so that we should know that somebody else is polluted and we are getting power. So sometimes we have to thank God. So in that line I have told, I have never said we are not using coal and because coal is not there, price are increasing. I never said like that. In fact, I said other way around. Because of the coal, we are having a low price. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री रामदास आठवले हांच्या हस्तुकी पर्पल फेस्टात डिसेबिलिटी इन्फो लायन तशेंच पर्पल फेस्टांच्या एंथ मॅनाचे उक्तावण केले. गोंयान 8 ते 13 जानेवारी ह्या काळात इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाचे आयोजन केला. या फेस्टात 21 तरेच्या वेगवेगळ्या डिसेबिलिटीच्या प्रतिनिधींनी वांटो घेतला. जाल्यार 15 देशाचे 11,000 प्रतिनिधींनी या फेस्टात वांटेकार जाल्यात. ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी वांटो घेतला. दिव्यांग व्यक्तींक लागपी यंत्रणा तशेंच हेर सुविधांचे ह्या फेस्टात प्रदर्शन आयोजित केला. पूरे देश में इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट की चर्चा हो रही है और पर्पल फेस्ट की चर्चा होना स्वाभाविक भी है, क्योंकि इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट भारत का अपनी तरह का पहला समावेशी त्यौहार है जो विकलांग व्यक्तियों का जश्न मनाता है. यह फेस्ट एक प्रकार से आपको असीमित संभावनाओं की दुनिया में आमंत्रित करता है, जहाँ एकता केंद्र में है
और विविधता का खुले दिल से जश्न मनाया जाता है। आगामी इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट 2024 में दिव्यांग खिलाड़ियों के लिए विभिन्न खेल कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। आज गोवा में एक इंटरनेशनल पर्पल फेस्टिवल हो रहा है और उसमें लगभग 15 जो बाहरी देश, द इंटरनेशनल कंट्रीज, they have participated here. We have a registration of over 13,000 delegates. The objective of this International Purple Festival is to empower all the disabled from the country and elsewhere. Empower them in the social sector, empower them economically, empower them in the education, empower them in the sports, give them the best placement, see to that they are gainfully employed and they sustain their living. And in order to exhibit their talent, their creativity, their potential, their capacity, their caliber, their skills and their creativity, we have given them this platform. बिल्ला बेकायदेशीर कोयराच्या ढिंगाक उजो लागून 2 लाखांचे लुकसाण जाला। सोमारा दनपरां 1.5 वरांचेर ही घडणूक घडल्या। 2.5 वरांचेर उजो पालोवपी दळाक म्हायती मेळ्ळे उपरांत घटनाथळार वचून उजो नियंत्रणात हाडपाचो यत्न केलो। सुमार 8 फायर ब्रिगेडी हाडून हो उजो नियंत्रणात हाडलो। सोमारा बिल्ला वाठारात बेकायदेशीर कोयराच्या ढिगाक उजो लागून 2 लाखांचे लुकसाण जाले। ही घडणूक पयल्या फावट न्ही, खूबदां ह्या सुवातेर कोयराक उजो लागपाच्यो घडणुको घडल्यात अशें उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी सांगले। ह्या कोयराच्या सुवातेर 15 मीटर खोल एक फोंड मारला। भौशीक बांदकाम खातें तशेंच प्रदूषण नियंत्रण मंडळान हाचेर लक्ष दिवन कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। यहाँ पे जो फायर इंसिडेंट हुआ है ये फर्स्ट टाइम नहीं है, इससे पहले भी 2-3 बार यहाँ पे हो चुका है। तो यहाँ पे पूरा पब्लिक यहाँ पे बोल रहा है ये पंचायत का जो गार्बेज डंपिंग साइट है, ये सांकवाड़ पंचायत का डंपिंग साइट है। तो यहाँ पे एक कम से कम पूरा एक 15 मीटर का खड्डा खुदाई करके उसमें पूरा गार्बेज वहाँ पे ये करके स्टोरेज करके रखा हुआ है। तो वो स्टोरेज को लोग जलाने का करके ऐसा कुछ तो ये करके आग फायर लगा रहेगा। यहाँ पे पूरा ये कम से कम 3-4 साल से ऐसे यहाँ पे गार्बेज मिस हैंडलिंग, पंचायत जो है मिस हैंडलिंग करके यहाँ पे डंप किया हुआ है। तो ये बहुत बड़ा घातक है समाज के लिए। यहाँ पे बराबर 1:30 बजे यहाँ पे आग लगा था, 1:30 बजे। तो वही टाइम पे स्कूल से बच्चा लोग बाहर निकलने का टाइम, तो इतना बड़ा फायर हुआ था कि पूरा रोड तक पहुँच गया था। तो वही टाइम पे अगर बच्चा लोग स्कूल से जाता है तो वो हो सकता है। और यहाँ पे पूरा रेसिडेंशियल एरिया है, तो रेसिडेंशियल एरिया है तो देखिए साइड में जो घर है यहाँ पे भी लोग रहते हैं। तो छोटा छोटा बच्चा लोग को घर पे छोड़ के माँ बाप काम पे गया रहता है। तो वो टाइम पे अगर ये आग और फैल के घर तक अगर गया रहता तो बहुत बड़ा इंसिडेंट हो सकता था। 15 मीटर जो डीप खड्डा जो मारा है वहाँ पे अंडर अपना अंडर वाटर भी पोल्यूशन हो रहा है। यहाँ पे WRD जो डिपार्टमेंट है उनका भी लक्ष्य चाहिए, कार्रवाई होना चाहिए। और मेन बोला तो पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, पंचायत, गवर्नमेंट सब यहाँ पे पूरा एक्शन लेना मांगता है। इमीडिएट जो भी कल्प्रिट है, जो भी यहाँ पे स्टोर करके रखा है, स्टॉक करके रखा है, उनका ऊपर कार्रवाई होना मांगता है। नहीं तो पूरा पब्लिक मिलके पंचायत के वहाँ पे स्ट्राइक करने वाला है। अडेजान कॉल येयले पणजे कंट्रोल रुमांतल्यान की अशें इन्सिडेंट जाला, गाडी उजो पेटला। हांगा पावल्या उपरांत गोंय आमचो ड्युटी क्रू पावल्या उपरांत फूल ते गार्बेज डम आहा पळय ओपन स्पॉटार तेका पेटलो। आनी तो पेटल्या उपरांत हे 3 स्क्रॅप गाडयो आसा, थंय तेंच्यांनी गॅरेज तयार केल्ली। ती स्क्रॅप गाडी तेंकाय पेटलो। आनी आमचे फायर फायटींग करता आसतना सेम आमच्या ऑफिसरान एक जुवारी तेंकां आपयली, तेंची गाडी येयली। तशेंच वेर्ना फायर स्टेशनाची गाडी येयली। टील नाव 7-8 गाडी आमी यूज केली। जुवारी आतां भरपाक गेल्ली आसा। सो हांव हें सांगूंक सोदतां की हे डंप आहा पळय गार्बेज, हे ओपन स्पॉट, पंचायत म्हणटा आपलो न्हू, लोक म्हणटा आपलो न्हू, अननोन जाग्याचो कोण आहा ओनर ते कळात ना। हे वर्साचे वर्सां अशेंच पेट्टा। सो हांव रिक्वेस्ट करता कन्सर्न टिमी कडेन तो गार्बेज बेगीन खाली करचो। एस्टिमेटेड 1.5 लाख आनी ते आमचे कुशीक शॉपां आहली पळय तांकां वाचयली आमी, ओन्ली स्क्रॅप आहा पळय तांकांच पेटलो। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर शुभम तिळोजी। परवरी नव्या पुलाच्या बांदकामाच्या फाटभुंयेर येरादारी कोयणी जावची न्हय म्हणून उण्या गरजेच्या मालाची येरादारी करपी गाडयांचो रूट
एका सप्तका खातीर बदलतले अशी माहिती येरादारी अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी दिल्या। ह्या बदलाचो नियाळ घेवन फुडारात अशा गाडयांक खातीर होच रूट दवरचो काय तातूंत बदल करपाचो ते येरादारी खात्या कडेन उलोवणी करून थारायतले अशी माहिती अक्षत कौशल हांणी दिल्या। थोड़े समय के अंदर पोरवरम पे एक ब्रिज का काम शुरू होने वाला है जिसको NHAI करने जा रही है। तो कुछ समय से हम कॉन्स्टेंटली गवर्नमेंट के साथ टच में है। गवर्नमेंट से भी हमें कुछ फीडबैक आता रहता है कि किस तरीके से हम पोरवरम वाले स्ट्रेच को डीकंजेस्ट कर सकें, और उसकी तैयारियां अभी से हमने करनी शुरू कर दी है कि आगे जाके पब्लिक को मिनिमम इनकन्वीनियंस हो। तो उसके लिए एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे अराउंड 1 वीक हम लोग जो हेवी व्हीकल्स हैं जो नॉन एसेंशियल गुड्स लेके आ रही हैं उनको हम डाइवर्ट कर रहे हैं, और उनको हमने बताया है कि वो बांदा से होके दोना मार्ग से होके सांकली की तरफ से वो लोग फोल्डा की रास्ते से अपना रास्ता रूट लें। बाकी रात को 10 बजे के बाद सुबह 6 बजे तक उनकी मूवमेंट अलाउड है। ये रिस्ट्रिक्शंस दिन के समय ही रहेंगी ज़्यादातर, और इसके ऊपर हम मैसेज भी कर रहे हैं कि इससे पोरवरम का जो स्ट्रेच है उस पर ट्रैफिक पे कितना इफ़ेक्ट होता है। इसके पॉजिटिव और नेगेटिव को देखने के बाद हम ये डिसीजन लेंगे गवर्नमेंट के साथ कंसल्टेशन करने के बाद कि इसको क्या हमें और जब ब्रिज बन रहा हो तो एक इस परमानेंट किया जाए या नहीं। तो एक तरीके से आपके माध्यम से हम सिर्फ जो ट्रक्स नॉन एसेंशियल सामान लेके आ रहे हैं हम उनको ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि वो रास्ता जो है वो बांदा से होते हुए दोनों मार्ग वाला लें और ये पोरवरम वाला स्ट्रेच दिन के समय अवॉइड करें। गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव समिता तुमचो निरोप घेता। आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV।